गोयचो जागृत देवस्थान आसा बोडगेश्वर, जेचेर असंख्य गोंयकारांची श्रद्धा आसा ती खास करून सगळे बार्देजकार दर आयतारा मोठ्या संख्येन भाविक हांगा येतात आणि आज वाडदिवस आनी फाल्यां हांव शुभेच्छा दिता सगळ्या भाविकांक आणि एक बरें आयोजन हांगेली देवस्थान समितीन पूर्णपणे वेल प्लॅन अशें प्लॅनिंगूय करून आज सगळे जे दुकानां जेंकां अलॉट केल्ली ती आसत बाकी दर्शनाची वेवस्था ही शिस्तबद्ध प्रमाणे हांवें केल्ली आसा हांव तांकां शुभेच्छा दिता आणि गोंयच्या असंख्य भाविक आज पासून जात्रोत्सव पूर्ण जायपर्यंत सुरळीत करण्यात मोठ्या संख्येन येतात ताका शुभेच्छा. बोडगेश्वराची जत्रा ही त्या पद्दतीन फेमस आसा आणि बोडगेश्वराचें नांव घेवपाक तो उल्याक पावता अशे तरेचें दैवत जें आसा ताजो 90वां महाउत्सव आज हांगा साजरो जाता. आजच्यान आज 32वां वर्धापन दिन प्रतिश्ठान 32वां वर्धापन दिन हांगा जाता. हांव जी कमिटी हांगा आसा त्या कमिटीचे जे हांवें खरोखरूच मनापासून तांचे अभिनंदन करता की गेली कित्येक वर्सां उत्तम प्रकारे लोकांची जी हजारो लाखो भाविक जे आसात तांची उत्तम प्रकारे सेवा सगळ्या तरेची सेवा जी उत्तम प्रकारे बजायतात आणि हे जात्रेची संख्या जी आसा ती वर्सान वर्स आसा ती वाडत आसा. ज्यो बोडगेश्वर उल्यार पावपी अशें सगळ्यांची धारणा आसा खरी आसा आनी ताचे प्रत्यक्ष अनुभव प्रत्येकाला तुमच्यान येतात. हांव आजच्या ह्या शुभ अवसरार सगळ्यांक सांगता की एक वेळ येवन तुमी जे कोण पावनात ताणें पावना अशें कोण आसची ना फक्त जो कोण पावना ताणें हांगा येवन देव बोडगेश्वराचें दर्शन घेवचें आनी आपलें जीवन कृतार्थ करचें